तुम्ही उसारची उत्तरा अर्थपूर्ण असुंदी 21 फेब्रुवारी 2022 भावार्थाची उच्चारणे देवाचो अद्भुत आधार मुझ्या जिवितांत आसा म्हूण हांव घोशण करता मुझ्या सक्तेन जायनातलें देवान मुझे थंय केला अद्भुत अवकाश भलायकी पुनर्स्थापन आनी उतरवणी जेजू क्रिस्त थंय मुझे दायज जावन आसा हांव सक्तेवंत भलायकेवंत आनी बुदवंत हांवें मुझे थंय असले तालें सोदून काडलां ताच्या दैवीक सक्तेन जिविताक आनी देवपणाक संबंदीत जाल्लें सर संगती पवित्रात्म्याच्या सक्तेन म्हाका दिल्यात हांव देवान दिल्लें सपन आपणयतां हें म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोशणा म्हजे विशयांतली हर एक संगत क्रिस्ताच्या जिविताचें प्रतिफलन जावन आसा तशें जाल्ल्यान म्हजी भलायकी बिगडना बगर सदांच प्रकाशीत आनी फुलून येवची जावन आसा म्हज्या परिसरांत आनी म्हाका मेळचे हर एक लांक हांव पेकवणी आनी भलायकेचें कारण जावन आसा हांव दैवीक सताचो परगटणार जावन आसा आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सक्तेवंत हांव मक्कललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळय जें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वडल्ल्या टाळट्या मडा बरें अभिवृद्ध जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रेयरी हांव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतलीं म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक सद्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार हुंदून वसोंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गंटेक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रेगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजी बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय व्हडा व्हड गरज आसा त्या ग्रंथियांक व्हडा व्हड उलयतां म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरून घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनशेर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलें अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्र आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात आलेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा
देव स्पिरीत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।